नमस्कारांनी तुमका येवकार दिता आयच्या या खाशेल्या कार्यक्रमांत. तुम्ही पळयलात कितलेशेच न्यूजाच्या थ्रू, आमचे न्यूज स्टोरीजाच्या थ्रू, फ्रीडम फायटराची भुरगीं आझाद मैदानाचेर गेले 20 दीस बशिल्ले आसा आनी कालच्यान 2 दीस जाले ते आमरण उपोशणाक सुरवात केल्ली आसा. हे सगळे घडामोडीक ते सीएमा बरोबरूय गेले, तेंचे कडेन भासाभास केली, पण खंयचीच गजाल फुडें वचना. गोंयान मेन ज्यांच्यांनी गोंया खातीर इतले झगडले, तेंचे फॅमिलीज झगडले, तेंचे आज हांगा आमी फ्रीडम फायटरूय पळयता. तेंचे भुरगीं न्हू तर ॲक्च्युअल फ्रीडम फायटर्स जे स्वता झगडल्या ह्या गोंया खातीर, ते सुद्दां येवन हांगा बशिल्ले आसा. म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी नोंद घेवप गरजेचें आसा आनी हेंचो प्रॉब्लम सॉल्व करपाची खूब गरज आसा. ह्यो फक्त 2 दीस किंवा 8 दिसांचो प्रॉब्लम न्हू, हेका वर्सान वर्स प्रॉब्लम सुरू आसा. गेले 2017-2019 थंयच्यान कंटिन्युअसली तेंची आंदोलनां चालू आसा. आयज आमी स्पेशली हांगा आयिल्ले आसा, कितें एग्जॅक्टली खंय चुकता, खंय उरता, तेंचे कितें प्रॉब्लम्स आसा इन डिटेल. जर सीएमाक टायम ना तेंकां मेळपाक जाल्यार एटलिस्ट ह्या चॅनलाच्या थ्रू तेंच्यांनी हो प्रोग्राम पळोवन तेंचो प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो प्रयत्न करचो. आयज तुमकां हांगा दिसता की एन्टायर फ्रीडम फायटराची भुरगीं हांगा आसात. ऑलमोस्ट ऑल गोवा चिल्ड्रन ऑफ फ्रीडम फायटर असोसिएशन तेंचे हांगा असोसिएशन आहा. हांगा आझाद मैदानार तेंच्यांनी बॅनर्स लायिल्ले आसा आनी कंटिन्युअसली सगळीं कामां सोडून ते सगळे हांगा आसात. आमी आयज तेंच्या कडेन उलोवया, प्रेजिडेंट तांचे आमच्या बरोबर आसा. तुमी आतां कितले दीस जाले हांगा आसात, बशिल्ले आसात, इतलो तेप तुमी सगळो प्रयत्न केल्लो आसा आनी आतां तुमकां भाग पडले म्हणपाक शकता आमी की उपोशणाक वचपा खातीर आनी फ्रीडम फायटर्सूय हांगा आसा. एग्जॅक्टली पयली गजाल आमी मागीर फाटल्यान ह्या खंयच्यान सुरवात जाली, खंयच्या वर्सा कितें जालें, पूण सद्या आमच्या व्हिवर्सांक कळपा खातीर जे तुमी न्यूजान इतले दीस चालूच आसा, मिडिया तुमकां कवर करता, पूण सद्या एग्जॅक्टली सिच्युएशन खंय पाविल्लें आसा आनी खंय अडकलें आसा आनी कित्याक गाडी फुडें वचना. हाका मुख्य कारण आसा, आमी निवेदन दिल्लें सरकारा कडेन, त्या निवेदनान स्पश्ट मागण्यो क्लियर सांगलेल्यो आसा की स्वतंत्र सैनिकाच्या भुरग्यांक ज्यो आसा ती नोकरी दिवन मेकळे करचे, नंबर 1. नंबर 2, त्या निवेदनान म्हटलें आसा जांची पिराय 50 वर्सां, 55 वर्सां, 59 वर्सां क्रॉस जाल्यात तांकां एक तर वन टायम सेटलमेंट करचें आमच्या हाज्या प्रमाणे, आमी ज्यो मांडला त्या प्रमाणे, किंवां तांची एजी भितर तांकां दुसरे पर्याय कितें ते दिवचो, आनी जे 45 भितर आसा, 47 तांकां जॉब दिवन मेकळे करचे. आतां ताज्याच बरोबर आनी एक मुख्य मुद्दो आसा, म्हणजे 26 जाणां अनरजिस्टर्ड उरल्या. हे उरपाक कारण कितें तर रिमोट गांवांनी तांच्या पेपरूय पावना, तांकां तांचे आवय बापूय म्हणजे फ्रीडम फायटर्स जे मरून गेले तांकां खबरूय ना की हे अशे तरेचे स्पेशल सेपरेट एप्लिकेशनां तयार केल्ली आहा होम डिपार्टमेंटान, जातून तांचे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वेगळो केल्लो आसा. पयलीं कितें आसतालें की एम्प्लॉयमेंटान रजिस्ट्रेशन केल्लें वयतालें आनी तातूंत FF म्हणजे CFF म्हणून बरयल्लें वयतालें, पण 2013 पर्रीकरान फ्रीडम फायटराच्या भुरग्यां खातीर सेपरेट होम डिपार्टमेंटान रजिस्ट्रेशन केलें आनी ताज्या थ्रू तांच्यांनी जॉब दिवपाचें म्हणून सुरवात करपाचो स्टार्ट केल्लें तेन्ना. पण 1996 जेन्ना ही मान्यता जाल्ली, विधानसभेत मान्यता झाली की फ्रीडम फायटराच्या भुरग्यांक जॉब दिवपाचे, त्या प्रमाणे जी मान्यता जातकूत तातूंत वॅकन्सी बेस रोस्टर तयार केलो गेलो. त्या रोस्टरान आमकां पॉयंट जे दिले गेले तातूंत 100 पैकी 9 नंबर आनी 59 हो दिल्लो गेलो. त्या प्रमाणे तांच्यांनी जॉब दिवपाचे सुरवात केले, पण सरकारान त्या वेळार लक्ष घालें ना की 9 आनी 59 हो STकूय दिल्लो आसा, त्या कारणान तांचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा तांकां जॉब मेळपाचो, तो CFFाक मेळपाचे जॉब तांकां वचपाक लागले, प्रायोरिटी तांकां गेली आनी आमचो हो बॅकलॉग जो क्रिएट जालो आतां पर्यंत भुरग्यांचो, ते फाटी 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 भुरगे वाडपाकूच लागले, जॉब तांकां कमी मेळपाक लागले, तातूंतल्यान CFFचो जॉब काडून दुसऱ्याक दिल्ले गेले आनी हो बॅकलॉग किदो क्रिएट जालो, ताचे हे परिणाम म्हणजे आयज ही फ्रीडम फायटरांची भुरगीं अशे तरेन अनएम्प्लॉय बेरोजगार उरलेली आसा. पण तेन्ना कोणें इंटरफियरन्स कित्याक करूंक ना त्या टायमार, की हे अशें जेन्ना अधिवडकी दिले तुमी म्हणटा की STकूय त्या हितून आसल्या कारणान STकूय जॉब्स केले, पण त्या टायमार कोण आशिल्लो किंवा कोणें कित्याक पावला? त्या टायमारूय भुरग्यांनी उठाव केल्लो आमच्या स्वतंत्र सैनिकाच्या भुरग्यांनी, ताज्या बरोबर स्वतंत्र सैनिकांचे असोसिएशनूय आसलेले तांच्यांनी उठाव केल्लो, पण तांकां ही गजाल खबर नाशिल्ली की रोस्टराचे जे पॉयंट्स जे दिला त्या कारणान हें सगळें घडटा. जेन्ना आमच्याच भुरग्यांनी, फ्रीडम फायटर भुरग्यांनी RTI थ्रू इन्फॉर्मेशन मागयलें तेन्ना ही सत्य परिस्थिती उघड जाली की जे पॉयंट्स जे आसा 9 आनी 59 हे CSTक आनी CFFाक दोगांकूय दिल्ले आसा आनी हे क्लॅशींग जाल्ल्या कारणान जॉब फ्रीडम फायटरांक दिल्ले गेल्ले ना. 96 जी मान्यता जाल्या तितून सरकारान सगळ्या डिपार्टमेंटान दिल्ले ना आमकां जॉब, अवघ्या डिपार्टमेंटांनी दिल्ले आसा.
आणि वो वेकेंसी बेस रोस्टर त्यांच्यानी दौरला आणि ती जबाबदारी पर्सनल डिपार्टमेंट आणि होम डिपार्टमेंट हांच्याकडे मुख्यतः असा आणि ते पळोवपाचे काम तांचे आणि CFF सेक्शन जे असा जे होम डिपार्टमेंटच्या अंडर येता आणि ताजी जबाबदारी अंडर सेक्रेटरी ॲडिशनल सेक्रेटरी आणि चीफ सेक्रेटरी हांच्याकडे असता तांच्यानी हाजेर गांभीर्यान लक्ष घातले ना आणि त्या कारणान हे भोगपाचे जे फळ असा ती आमकां भोगची पडटा आयज सगळे। आता तुमकां दोन फावटी CMाकडे तुमची मिटींग झाली, ऑलमोस्ट लास्ट मिटींगेक CMान तुमकां किदें सांगलें आणि किदें आश्वासन दिल्लें आसा? आमी जे रिप्रेझेंटेशन दिल्ले ते अवघ्याच पेजीन दिल्ले। हाज्या पयलीं आमी 2019 रिप्रेझेंटेशन दिलां, ताज्या नंतर 20 रिप्रेझेंटेशन दिलें, पण कोरोनाचो काळ जो आयलो जे आमी आंदोलनां सुरू केल्लीं तातूंत आमी आमचे जे मागणी आसा कोणें आयकले ना, सरकारा कडेन पावले ना, परत आमी आतां फ्रेश कमी पॉयंट्सा भितर रिप्रेझेंटेशन जे दिल्ले आसा ते 8 December 2020 सरकारा कडेन दिले। ताज्या नंतर आमकां चर्चे खातीर मुख्यमंत्र्यान आफयलें, ते म्हटल्यार 11 January 2021 त्या वेळार सांजचे आमी मुख्यमंत्र्या फुड्यान मेळ्ळे बरोबर, फ्रीडम फायटरां बरोबर घेवन गेल्ले आमी अवघज ग्रूप। तर मुख्यमंत्र्यान आमकां म्हटलें की आपूण सरकार ज्यो नोकऱ्यो आसा त्यो दिवन मोकळ्यो करता, पण एका जबाबदार तो आपूण न्हू म्हणटा, पण हे मान्य करता की वेकेंसी बेस रोस्टर जो आसा तो सारको सांबाळलो गेल्लो ना, हे ताणें म्हटलें आमकां मान्य केलें, पण आपूण आपल्याक 15 March पर्यंत टायम दिया, आपूण सगळे मागयला, सगळे जे स्टेक होल्डर आहा डिपार्टमेंटाचे तांचे कडल्यान सगळ्यां कडल्यान मागयला आनी त्या प्रमाणे आपूण ताजेर लक्ष घालता आनी 15 March पर्यंत पळयता। तर आमी सराक विनंती केली की तुम्ही आमी जे पळय रिप्रेझेंटेशन दिला, निवेदन दिला, ताजेर विचार जाला की ना, जेन्ना खंयच्या विशयाचेर चर्चा जेन्ना करपाक आपयता तेन्ना त्या विशयाचेर वाचन जाला की ना, की ते पॉयंट्स आमचे वाचल्या की ना, आनी अशें कित्याक जाला हाजेर पयलीं एनालिसीस जाला की ना, विश्लेशण जाला की ना, हे गरजेचें आसता। आमकां दिसलें की ताजेर कांय विचार जाल्लो ना। मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की आपूण 15 March पर्यंत सांगता, प्रेसाक सांगलां 31 March पर्यंत सांगता म्हणून कितें तें। आतां इतलो लढो आमी इतलो तेप चालू आसा, आमचे जे लढो जो करीत आयला तो वेवस्थीत आमी त्या त्या प्रमाणे स्टेजी वायज केला आनी ह्या तेज्या नंतर ह्या पर्यायाक पावला। पूण तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा? इतलो तेप तुमी रावला, इतलीं वर्सां रावल्या, जर ताणें 15 March मेरेन म्हटलां जाल्यार तुमी 15 March मेरेन कित्याक रावंक शकना? आमी 15 March कित्याक, 15 April, 15 May, 15 June पर्यंत रावपाक तयार आसा, पण हाज्यान पयलीं जीं आश्वासनां आमकां मेळ्ळ्या, आश्वासनां त्या आश्वासनाचेर टिकून कितलो तेप मनीस रावूं शकता? आतां हांगाच पळया, फ्रीडम फायटर कितले उरल्या येयल्या आमच्या जे सपोर्टाक, आयज अवघे दिश्टी पडटा 3, बाकीचे फ्रीडम फायटर ना काय आमच्या सपोर्टाक? हेवूय प्रश्न पडटा, कित्याक ना आयज येना ते? हेजो अर्थ अशें जाता की 3 फ्रीडम फायटर उरल्या। ताज्या नंतर जो 15 तारखेचो आमी म्हणटात आमी दिवपाक तयार आशिल्ले, पण आमचे वाचूंकूच ना, ताजेर जे निवेदन दिला ताजेर गांभीर्यान घेवना अशें दिसता। कित्या खातीर अशें दिसता तुमकां घेवंक ना? म्हणजे जेन्ना डिस्कशनाक आफयला म्हणजे डेफिनेटली तांकां ते सगळे गजाली खबर आसतल्यो, कळ आसतलो, त्या खातीरूच आफयला आसतले। अशें कित्याक दिसलें, कित्याक तांच्यांनी तुमकां कांय विचारूंक ना, कांय डिस्कस जावंक ना? 15 March तांच्यांनी म्हटलें सगळे आफयता हें करता, पण हाज्या पयलींय जेन्ना दिल्लें तांच्या कडेन तांच्या कडल्यान हें घेतलेलें ना, इन्फॉर्मेशन घेतलें ना अशें दिसता। कारण आमचो हातूनय एक मुद्दो आसा, नोकरी दितले तेन्ना तेंच्यांनी म्हटलें 15 March पर्यंत दितले, बरें मान्य आसा, पण जांची वर्सां पिराय 55 जाल्या, 59 वर्सां तांकां नोकरी दितले काय? 59 वर्सां तेका 1 वर्सा खातीर नोकरी दितले, 55 वर्सां जाल्यार तेका 5 वर्सां तेणें नोकरी करपाचें, आनी फायनली ताजें भुरगीं आसा जी व्हडलीं शिक्षण जावपाचें आसा, ताजो संवसार आसा तो कसो जातलो काय? ह्या अवघ्या 1 वर्सान जावं 2 वर्सान तातूंत 26 जाणांची अनरजिस्टर आहा, तांचे कशें कितें जातले? हे प्रश्न सगळे तुमी डिस्कशनाक गेल्ले तेन्ना विचारले? आमी तांकां विचारले, पण तांणी परतूय तेच म्हटलें की आपूण 15 पर्यंत सांगता, सगळे मागयला ते पर्यंत सांगता। ताज्या नंतर आमी तांकां 26 जाणां अनरजिस्टर तेवूय म्हणटा, पूण परत मागयता, परत तांकां सांगता, परतूय तांच्यांनी ताजेरूच स्ट्रेस दिल्लो आसा। दुसरी गजाल, कॅबिनेटान सुद्दां पयर तांकां प्रश्न केलो आनी तेज्या पयलीं ताणें म्हटलें की आमी जे नोकऱ्यो दिल्ल्यो आसा फ्रीडम फायटरांच्या भुरग्यांक, ते एक एक घरान 2-2, 3-3 सुद्दां नोकऱ्यो पाविल्ल्यो आसा, सो ताजेर ते कांय उलयना, सो ते सगळे आपल्याक काडून पळोवंक जाय आनी तेजेर ताज्या फुडें मागीर वचन, हेजेर तुमचे कितें? 96 जेन्ना मान्यता जाली, अप्रूव जाली त्या वेळार विधानसभेंत की फ्रीडम फायटराच्या भुरग्यांक नोकरी दिवच्यो, तेन्ना फ्रीडम फायटराच्या भुरग्यांक नोकरी दिवच्यो सगळ्यांक दिवपाचे अशें मान्यता जाल्ली आसा। थंय खंय अशें टिपिकली जावं पर्टिक्युलरली बरयल्लें ना की एका फ्रीडम फायटराच्या भुरग्याक
एकल्याकूच चलये किंवा चलये चल्याक नोकरी दिवच्याचें खंयच बरयल्लें ना. त्या प्रमाणे जी भरपाक सुरवात जाली फ्रीडम फायटरच्या भुरग्यांक जॉब खातीर त्या प्रमाणे तांच्यांनी सुरू केलें. पण तांची चूक खुबश्यो आसा सरकाराच्यो की तांच्यांनी लक्ष घालपाक जाय आसलेलें की लिस्ट जी मी तुमी क्रॉनॉलॉजिकल ऑर्डर केल्या शिक्षणा प्रमाणे ताज्या नंतर तांच्या ग्रेडी प्रमाणे आतां पर्संटेज कशी दिल्या तांणी रिजर्वेशन ए एन्ड बी कॅटेगरी 2% सी एन्ड डी कॅटेगरी 5% त्या प्रमाणे तांच्यांनी तें रिजर्वेशन सांबाळून आनी त्या प्रमाणे तें एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन SSSC SSC ह्या प्रमाणे सारके लिस्टान वचपाक जाय आशिल्लें. पण तांच्यांनी मदल्या मदींच कोणाक 5-5 नोकऱ्यो दिल्यो कोणाक 6-6 नोकऱ्यो दिल्यो म्हणटा पळय मुख्यमंत्री म्हणटा हे आमी जबाबदार न्ही. नोकरी दिल्या सरकारान आमी दिवना. पूण तेन्ना दिताना कॉन्फिडन्सान असोसिएशनाक घेवंक ना. ना घेवना अजिबात. आमकां कॉन्फिडन्सान घेतलेले जाल्यार आमचो डिमांड पयलो आसतलो की ज्याचो रायट्स पयलो आसा ज्याचें लिस्टींग आसा त्या प्रमाणे सदांच वचा. तुमी मदींच्या मदीं कश्यो नोकऱ्यो दिल्यो तर एकल्याक 4 मेळपाक जबाबदार आमी आसा. नोकरी आमी दिनासले सरकारान जे आसलेले ते दिताले. ऑथॉरिटी कोण आसा अंडर सेक्रेटरी आसा पर्सनल डिपार्टमेंट आसा रोस्टर कसो पळयलो ना तर तुमी. आमी जेन्ना RTI मागले त्या काळा पासूनचे RTI आमचे कडेन मागलेले आसा रोस्टरा बाबतींत. तांच्यांनी सांगलां आमचे कडेन रोस्टर ना. सोशल वॅलफेरा कडेन रोस्टर मागले सोशल वॅलफेरा कडेन रोस्टर ना. ट्रायबल वॅलफेरा कडेन रोस्टर मागले रोस्टर तांच्या कडेन ना. तर जॉब कसे दिले तुम्ही? डेटा सारखो ना मेंटेन केलो ना. आता सुद्धा पयर आमच्याकडे स्पेशल सेक्रेटरीन आमकां आफयले ताज्या बरोबर थंय बशिल्ले आसलेले अंडर सेक्रेटरी एडिशनल सेक्रेटरी ताज्या नंतर स्पेशल सेक्रेटरी तांच्या कडेन उलयताना तांच्यांनी हेच मागले परत की 15 दीस आमकां दी आमी सगळें पळयता. आमी म्हटले तुमी एश्युरंस जे दिता त्या प्रमाणे आमकां लेखी बरोवन दिया आमी आमचो जो आमरण उपोशण आनी धरणें आसा ते कॉल्ड ऑफ करता. पण लेखी आंदोलन दिताना तुम्ही एक आमकां एक सांगात की हे 55-59 जाला तांचे कितें तुमचे कडेन लिस्ट आसा तर दाखया आमकां. तुमी म्हणटात तुमच्या हेज्या प्रमाणे 257 मान्य आसा बरें आसा. आमी RTI थ्रू घेतले केले आनी लिस्ट केले आनी जायते भुरग्यांक विचारले तांच्यांनी सांगले आमकां जॉब मेळ्ळा म्हणटा तुमी नांव कित्याक कॅन्सल करूं ना ते आमी कशें करतले ते सरकारान कॅन्सल करप. तर हे लिस्ट हेतून डिलीट कित्याक नांवां जायना हे सरकारान फुडाकार घेवप आनी ती नांवां डिलीट करून ते लिस्ट कमी जावपाक जाय. तुमच्या प्रमाणे टोटल कितली भुरगीं आसा केवळ? आतां सरकारा कडेच एक कन्फ्युजन जालां. ते म्हणटात 257 आमची खरी पळोवपाक गेल्यार 97 ते 71 ऑलरेडी त्या लिस्टान आसा. 26 अनरजिस्टर आसा. पण आमचे हातूंतले मुख्य प्रामुख्यान दोन हे आसा की अनरजिस्टर जाला 26 जावना तांचे कितें आनी वय मर्यादा जाले तांचे कशें सेटलमेंट. आमी म्हणिना आमच्या प्रमाणे तुमी वन टायम सेटलमेंट करा. तुमी सांगात वय मर्यादा जाला तेका कशें कितें करतले ते तुमी सांगात. तुमी पर्याय दवरात. अख्ख्या गोंयभरान तुमच्या कडेन 200-200 अशें तांचें म्हणणें आसा. आमच्या प्रमाणे कमीत कमी 100 वयर आसा. आमचे कडेन 97 आंकडो आसा. 97 तुमच्या कडेन आंकडो आसा. सो हांगा सध्या 97 लोक तुमच्या बरोबर बसलेले आसा. बरोबर आसा. आनी आयज खरें म्हणल्यार आमरण उपोशण जाल्ल्या कारणान आमी ग्रुपा ग्रुपांनी बसता. सकाळचो एक ग्रूप रातचो एक ग्रूप अशा टायमार आमी वांटून घातलेले आसा. आयज जवळ जवळ 45 भुरगीं आमच्या वांगडा आसा. तीच रातची तुका वेगळी दिसतली भुरगीं कारण तांकां उपोशणाक बसला तांकां तांचे कुयदाद घेवप पळोवप तांचे कडेन सांबाळप हें आमकां सामकें गरजेचें आसा. पूण आतां तुमी उपोशणाक हांगा बसल्या यंग भुरगीं आसा ती ओके जाणटे आसा तांचे हेल्थ सारकें ना हे सगळे रिस्क दिसना तुमकां येदे व्हडले रिस्क? अवश्य दिसता. हो डिसिजन जे आसा हे वैयक्तीक डिसिजन त्या फ्रीडम फायटर आमचे फ्रीडम फायटर जे आसा श्री सुरेश पारोडकर कुंभार जुळेचे ताजी भुरगीं आसा चलयो आसा ताका एकल्याक जॉब ना. चल्या दोन आसा ताका एकल्याक जॉब ना. नागेश चारी तांची भुरगीं आसा चलयो आसा 3-4 ताका जॉब ना. चड्याक जॉब ना. आतां म्हाका सांग तांच्यांनी स्वता हो पुडाकार घेतला स्वताचें डिसिजन आसा की जो पर्यंत हें जायना जे पर्यंत हो निर्णय जायना लेखी रिटर्न मेळना ऑर्डर तो पर्यंत आमी सोडपाचें ना. हे तेंचे स्वताचे वैयक्तीक डिसिजन आमी स्वता तांचे कडेन लेखी बरोवन सुद्दां घेतला. आतां इतलो तेप जालो 2013 सुरवात जाल्ली आसा मदीं तुमी 17 म्हणटा 19 आंदोलन केल्लें आसा. आतां ह्या लेवलार वचपाची आतांच अशी कितें आसली? कितली ऑलमोस्ट 7-8 वर्सां हें आंदोलन चालूच आशिल्लें पूण केन्नाच इतलें एग्रेसीव आनी ह्या लेवलार वचोंक ना. आतां हें ह्या लेवलार वचपाचें कारण आमी खरें पळोवपाक गेल्यार तुमी पळयात 13 पासून जीं आंदोलनां जालीं धरणें आंदोलनां जालीं कंटिन्यू आमी त्या टायमार ती निवेदनां दीत गेले तो ऑफिशियल प्रोसिजर करीत गेले आनी सरकारची कितली तरी सेन्सिटीव आमच्या खातीर आसा संवेदनशील ते आसा तेवूय आमी पळयत गेले कितले तरेन ते आमकां गांभीरतायेन घेता त्या प्रमाणे आमी मुवमेंट करीत गेल्या त्या प्रमाणे आमी उठाव करीत गेल्या. ताज्या नंतर जी धरणें आंदोलनां केलीं
मूक आंदोलना केली, ताज्या नंतर तिरडी आंदोलन गोयान म्हणता ते फ्रीडम फायटरच्या भुरग्यांनी तिरडी आंदोलन जे केला ते खंयच्याच अजून राज्यांत जाऊना। कारण कित्याक ते सांगता, तिरडी आंदोलन सरकाराचे करू नसले, तिरडी आंदोलन अंडर सेक्रेटरी जे एडिशनल सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी हे जे आसात जे ऑथॉरिटी जांच्यांनी एक्शन घेऊपाक जाय आशिल्ली सरकारचे ऑर्डरांचे पालन करूंक जाय आशिल्ले त्या त्या वेळार त्या त्या सरकाराच्या वेळार ते पालन करू ना। कारण आणि त्याचे कारण हे फळ आमकां हांगा रे अशे तरेन दिसता। हाजो म्हणटा ते कन्क्लुजन ते आमचेर पळय आयला। आता तुम्ही इतले सीएमाक मेळ्ळे अल्टिमेट चीफ मिनिस्टर डिसिजन घेऊपाक, पण ह्याच्या व्यतिरिक्त तुम्ही कॅबिनेट आणि खंयच्या मिनिस्टरांक असे मेळून एप्रोच झाले असा? आम्ही निवेदना देताना मुख्यमंत्र्याक दिल्या, चीफ सेक्रेटरीक दिला, ताज्या नंतर ओपोजिशन लिडर श्री दिगंबर कामत हांकां दिला आणि प्रत्येक पार्टीक ताका दिला। ताज्या नंतर सगळ्या कॅबिनेट मिनिस्टरांक आपल्या त्या त्या कॉन्स्टिट्युएंटच्या भुरग्यांनी वैयक्तीक वचन दिले, रिस्पॉन्स दिल्ले आसा। अजून कॅबिनेट मिनिस्टरांतलो एकल्याचो रिस्पॉन्स येवना। उदाहरणार्थ कॅबिनेट मिनिस्टर जे आसात मायकल लोबो, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर मनोहर आजगांवकर, हे बाकीचे हेर जे आसा तांचा अजून एकल्यानूय आमकां फ्रीडम फायटर बसले असताना आणि गोय मुक्तीची 60 वर्सां मनयता फ्रीडम फायटर हांगा बसल्या उपोशणांक, तर खरे तरी तांच्यांनी तरी तोंड उगडूंक जाय आशिल्लें। तांचे अजून कांयच आमकां पॉझिटिव्ह सकारात्मक कांयच अजून दिसून आयलें ना। ताज्याच बरोबर जे आमदार आसा तांकांय आमी दिला, गोय मुक्तीची 60 वर्सां मनयतात, आयज फ्रीडम फायटर हांगा बसल्यात, हे दुःखाची गजाल। कोणाकडल्यानूच कांयच रिस्पॉन्स ना, तांच्या कडल्यान कांयच रिस्पॉन्स आमकां अजून येवना। इवन इतले दीस तुम्ही 20 दीस झाले तरी हांगा कोणूच रुलिंगातलो किंवा कॅबिनेटातलो मिनिस्टर किंवा कोणूच येवन तुमकां पळोवंक ना। मिनिस्टर म्हणटा ते कोण येवनात, पण आमकां धरणे आंदोलनाच्या ज्या दिसा 17व्या दिसा 18व्या दिसाच्यान आयटकचे श्री क्रिस्तोफर फोन्सेका कॉम्रेड तांच्यांनी पाठिंबो दिलो, ताज्या नंतर गोवा फळ पार्टीचो पाठिंबा दिलो। कालूय ते उपोशण सुरू करच्या वेळार ते तांचेच जॉन नाजारेत, श्री किरण कांदोळकर, ताज्याच बरोबर दुर्गादास कामत गोवा फॉरवर्डचे सगळे हाजीर आशिल्ले। ताज्या नंतर आम आदमी पार्टीचे तांचा सपोर्ट दिलो, काँग्रेसचे ओपोजिशन लिडर श्री दिगंबर कामत, ताज्याच बरोबर श्री रमाकांत खलप आणि हेर जे असतात त्यांच्यांनी सगळ्यांनी आमकां पाठिंबो दिला। ताज्या नंतर रेव्होल्युशनरी गोवन त्यांच्यांनी आमकां पाठिंबो दिल्लो असा। ऑपोजिशन लिडर हांगा येऊन गेले, किती आश्वासन दिला त्यांच्यांनी? त्यांच्यांनी आमकां काल स्पष्ट सांगला की जे ही आता परवा खंय सुरू जातात अधिवेशन सुरू जातात असेंब्ली, त्यांना हो जो प्रश्न असा फ्रीडम फायटरच्या भुरग्यांचा आपण तो पहिल्या स्थानाचेर मांडतलो, सामके फ्रीडम फायटर ठाम हे करतलो। आणि इवन रमाकांत खलपान हांणी म्हटला, त्यांनी रिक्वेस्ट केला दिगंबर कामत हांकां की हो स्वातंत्र्य सैनिकाच्या भुरग्यांचो जॉबाचो बेरोजगारीचो प्रश्न आहे तो पहिली सुटावो करचो, नारा फुडें अधिवेशन सुरूच करचे न्हू, अशें तांच्यांनी ठाम तांकां रिक्वेस्ट केल्ले आसा। सो ह्यो प्रायोरिटीचेर मुद्दा असेंब्लीन आसतलो? सामको प्रायोरिटीच्या बेसीचेर म्हटला, आणि इवन आयज मिडिया आणि पेपरार सुद्दां सगळ्या खबरापत्रांनी तेच प्रसिद्ध झाले आसा। सो आता फुडें तुमचे स्टेप कितें आसा, हे उपोशण अशेंच चालू दवरतले? आमचे हे उपोशण जे निर्णायक स्थितीचेर आसा ते उपोशण चालूच उरतले। आता हे डिसिजन जे घेतलेले आसा ते सामके स्टेज वायज येवन आमी शेवट हाजेर येल्ले आसा। आमी काल हे उपोशण सुरू करताना सुद्दां थंय पयली आमी जे हुतात्मा स्मारक आसा ताका फुलां चडोवन ताज्या नंतर ह्या उपोशणाक सुरवात केला। जो पर्यंत आमकां लेखी बरोवन आश्वासना नाका, लेखी बरोवन आमकां कितें ते निर्णय मेळना तो पर्यंत आमी हे आमरण उपोशण फाटी घेवचे ना। आनी हे डिसिजन आमचे स्वातंत्र्य सैनिकांनी ठामके ठाम पर्यंत दिला, ते उबे रावल्या फुडले आमचे जे जाणटे आसा ते आमच्या उबे रावल्ले आसा, आनी तेंचेच रक्त आमच्या आंगान सळसळटा, तेंचेच रक्त आमच्या आंगान सळसळटा। आयज म्हजो बापूय आसलेलो हांगा पयलो बसलेलो आसतलो, जाणें फ्रिडम मुवमेंटान मार खाल्लो, 5 वर्सां बंदखण भोगली, 1957-7 तो बंदखणीन पडलो, मोंतेराच्या हातींतलो मार खाल्लो आनी 61 ताका सोडलो गेलो। म्हाका एक विचारूंक दिसता, जे आयज मंत्रीमंडळान बसल्या तांच्यांनी तांच्या बापायनी जावं आज्यांनी कोण फ्रिडम फायटर आसलेले काय, मार खाल्लेलो पळयला काय, बापायच्या फाटीचेर वळ पळयला काय, ते विचारपाक जाय तांचे कडेन। कित्याक स्वातंत्र्य सैनिकाची तळमळ, स्वातंत्र्य सैनिकांचे जे हुतात्मा झाले त्यांच्यांनी रक्त सांडले मेले मार खाल्लो, त्यांच्यांनी हे केन्ना चिंतून आसलेले की माझ्या भुरग्यांक हे स्वातंत्र्या नंतर अमके जॉब आसतले रिझर्वेशन आसतले, हे केन्ना चिंतून त्यांच्यांनी उडी घालूच ना स्वातंत्र्य लढ्यान। सरकारानूच मान्यता दिल्या 96 की जॉब दिवचे म्हणून खंय तरी रिझर्वेशन। हाज्याच बरोबर आनीक अश्यो गजाली आसा की फ्रीडम फायटरच्या भुरग्यांक आनी फ्रीडम फायटरांक प्लॉट दिल्ले आसा, जागा दिल्ली आसा, सुरवातीक दिली
ताजे नंतर ती ऑर्डरूच गायब. मेडिकल फेसिलिटी फ्रीडम फायटरच्या फ्रीडम फायटरान खरे पळोवपाक गेल्यार कांयच ना. आमदारांक जी एम सीन रूम मेळटा ताज्या फूल फॅमिलींक आनी कॅबिनेट मिनिस्टर तांकां फूल फॅमिलींक थंय हें आतां निवडून हाडटात लोक आनी सगळी फेसिलिटी ताका. अशें कितें, अशें कारण कितें, कांयच समजना म्हाका. आमी ते प्लॉट मागिना, प्लॉट आमकां नाकावूय ते. ताज्या नंतर जे दुसरें आसा म्हटल्यार ते मेडिकल फेसिलिटी. आतां पळय, स्वर्गेस्त मुखेलमंत्री, माजी मुखेलमंत्री पर्रीकर हांच्या खातीर लास्ट पर्यंत कशी धावा धाव केली, खंय खंय तांकां अमेरिकेक व्हरोन हाडले, कितलो खर्च केलो तुमकां खबर आसा? 27 कोटीचें बील सुद्दां सरकारान पे केलां. फ्रिडम फायटरा खातीर कितें? ज्या फ्रिडम फायटरांनी मार खाल्लो, हें बंदखण भोगली, फाटीचेर वळ आसा, आनी अशा फ्रिडम फायटरांचें ट्रिटमेंट कितें? की तांच्यांनी जी एम सीन एडमीट जावपाचें, एडमीट जाल्या नंतर बरो जालो काय ती बिलां एकठांय करपाची, सेक्रेटरेटान वचपाचें आनी ताज्या नंतर ती बिलां जेवन घेवन पयशे घेवपाचो. तो उरलो जाल्यार, फ्रिडम फायटर वाचवलो जाल्यार. दुसरी गजाल आसा की घर रिपेर करपाक 25,000 मोडटा जाल्यारूच, ताज्या भायर आनी कांय ना. ह्योच फेसिलिटी सरकाराच्यो दिल्ल्यो आसा, पण त्यो तरी फेसिलिटी पावता तुमच्या मेरेन? फेसिलिटी पूर्णता पावना, फक्त रिपेराच्यो मेळटा, त्यो पूण घर मोडटले तेन्नाच, तेन्नाच. पण मेडिकलाचें कांयच ना. जी एम सीन वचात पळयात तुमी, तांकां विचारा की फ्रिडम फायटर एडमीट जालो. म्हजे स्वताचो अनुभव हांवें पळयला. बापायक जेन्ना हांवें एडमीट केलें 79, दोतोरूच जायना थंय. जेन्ना हांवें थंय बोबाळ केलो तेन्नाच खंय तरी दोन दोतोर धांवन येतात. आवयच्या टायमार ओवेरियन कॅन्सर जालो, आतां कॅन्सराचें म्हणटा अशें फेसिलिटी दिता तशें फ्रिडम फायटरा खातीर खरेंच आसा काय थंय, जावं सामान्य मनशा खातीर खरेंच आसा काय जी एम सीन दिल्ल्यो आसा कॅन्सराच्या बाबतींत? ती मरपाच्या स्टेजीर आसा, एडवान्स स्टेजीर लास्ट आसा. एक म्हयनो दवरपाक तांकां इतलें दूख जाता. आमदारांक थंय खुर्चेर रूम स्पेशल दितात, ताज्या खातीर सगळे धांवन वयतात, आनी निवडलेले कोणे आसतात? आमीच लोक निवडपी तांकां. फ्रिडम फायटरांक कंप्लिटली निग्लेक्शन गोंयान जालें, कंप्लीट निग्लेक्ट इन ऑल द सेन्स, सगळ्यो फेसिलिटीज. येस, कंप्लीट निग्लेक्टेड. तुमी पळयात, आनी ऑर्डरी तर गायबूच जाल्ल्यो आसा त्यो. जमनीच्यो सोड, मेडिकल फेसिलिटीच्यो ऑर्डरी गायबूच जाल्ल्यो आसा. हांव हें म्हणिना ह्याच सरकाराक ब्लेम करता अशें म्हणना. प्रत्येक सरकारान ज्या ज्या टायमार आशिल्ले त्या त्या टायमार तांच्यांनी लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें. 2013 दिगंबर कामत आसतना, पर्रीकर आसतना तांच्यांनी म्हटलेलें आमकां आश्वासन दिल्लें की आपूण 15 महिन्या भितर सगळ्यांचे जॉब दिवन सुटावो करता. पण ताज्या त्या काळान एकल्याकूय जॉब दिल्ले ना. हो जो रोस्टराचो पॉयंट जालो, वेकन्सी बेस्ड रोस्टर 9 and 59 तो आमी तांच्या त्या टायमारूय भुरग्यांनी उठाव केलो, आनी दिगंबर कामत जे ऑपोजिशन लिडर आसा तांकां कळीत केलें, आनी तांच्यांनी ते 9-10 केले आनी 59-10 केले. आनी त्या काळान त्यो अशें केल्या कारणान जॉब दिवपाक थोडे हें जालें, पॉसिबल जालें, आनी 135 वयर जॉब दिल्ले गेल्ले आसा त्या वेळार. पण त्या नंतर जे राजकारणी लोक जावं जे मिनिस्टर आसात तांच्यांनी हितून लक्ष घातलें ना. बाबा फ्रिडम फायटराचो सुटाव करुया, मेकळो करुया अशें केलेंच ना. आतां हे सगळ्यो प्रॉब्लम क्लियर जाल्या शिवाय तुमी उपोशणाच्यान उठचें ना? उठचें ना, अजिबात उठचें ना. आनी ह्या वेळार आमकां आश्वासनां बी नाकात. आश्वासनां खरेंच आयकून आयकून घोळ येता. आश्वासनां आयकून आयकून आमचें मरपाक पावलें. कितलो तेंप वेट करपाचो आनी कितलो टायम तांकां दिवपाचो? 15 दीस कित्या खातीर? मुख्यमंत्री इज द हायेस्ट ऑथॉरिटी. ताणें एकदां ऑर्डर दिली काय 2 दिसां भितर फायली टेबलार आसपाक जाय, हें आमी सांगपाची गरज ना. हें आमी भुरगेपणापासून स्कुलाक जेन्ना येयले तेन्ना सिवीक्स म्हणटात ह्या विशयान आमी शिकोवन येयले की पावर म्हणटा तो मुख्यमंत्र्याचो कितें आसता, होम मिनिस्टराचो पावर कितें आसता, हें आमी सिवीक्सान शिकोवन येयल्या. त्या पावराच्या प्रमाणे मुख्यमंत्र्यान तर एक दीस दीत नाल्यार फाल्यां तो प्रश्न मिटो सुटावो करुया. करेक्ट करेक्ट. म्हाका दिसता की ह्यो सगळ्यो गजाली मुख्यमंत्र्या मेरेन आमच्या थ्रू तरी 100% पावतले आनी बेगिनात बेगीन सुटावो जातलो. शिवाजी बाब, तुमी खुबश्यो गजाली क्लियरपणे सांगले. म्हाका दिसता आतां आय वील लायक टू टॉक टू फ्रिडम फायटर्स जे हांगा आसा तेंच्या कडेन उलोवन आनी मातशे डिटेल्स घेवया. पण डेफिनेटली जो तुमी फुडें घेतलेलो आसा, एक स्टेप घेतलेलो आसा, म्हाका दिसता हेज्या फुडें परत आंदोलन करपाची गरज पडोंक जायना. अशें सिच्युएशन आतां फुडें निर्माण जातलें अशें, आनी त्या लेवलार वचोन हो एकदाचो पर्मनंट हेजेर सोल्युशन सरकार घेवन येतलो हें आमी अपेक्षीत करता. थँक्यू वेरी मच. थँक्यू. दीस इज इन्फॉर्म मिडिया प्रायम स्लॉट नेटवर्क. You're watching Prime. Your voice, your channel. आतांच तुमी पळयले सगळ्यो गजाली आमकां शिवाजी शेट जे प्रेसिडेंट आसा
तांच्यानी उलोवन सांगिल्ले आहा. सध्याची परिस्थिती कितें आहा ती सांगल्या सरकाराकडे निवेदना पाविल्ली आसा. 2013च्यान आंदोलन कंटिन्युअसली चालू आसा. आतां खंय तरी म्हाका दिसता ह्या आंदोलनाक स्टॉप जावपाची गरज आसा. तांच्यो मागण्यो मानून घेवपाची गरज आसा. खंय प्रॉब्लम्स आसा त्यो प्रॉब्लम सुटावे करून खंय तरी एका पोजिशनार हे सगळें जाग्यार घालपाची म्हाका दिसता आतां खूब गरज आहा. कित्याक आतां फक्त फ्रिडम फायटरांची भुरगीं न्हू, आतां स्वता फ्रिडम फायटर जे आसात तेंची एक्चुअली तेंच्यांनी घरांत रेस्ट करपाची किंवा तेंच्यांनी सुशेगाद बसपाची गरज आहा. तेन्ना आमरण उपोशणां घेऊन ते हांगा आझाद मैदानाचेर बसिल्ले आसा. म्हाका दिसता हेज्या पेक्षा वायट परिस्थिती गोंयची आनी खंयची न्हू, की तांकां स्वता आपल्या रायटा खातीर झगडपा खातीर आझाद मैदानाचेर येवन हांगा बसचें पडटा. आयज आमच्या बरोबर 3 फ्रिडम फायटर्स आसात. तेंच्या कडेन आमी जाणून घेवया एग्जॅक्टली तें सिच्युएशन कितें आसा तें. सगळ्यांत पयलीं हांव सुरेश बाबा कडेन उलोवंक सोदतां, फ्रिडम फायटर ते हांगा आसा. सर, तुमचे व्यू कितें आतां जें आसा, भुरगे आतां उलयले आमचे की इतले प्रॉब्लम्स आहा आणि तुम्ही आमरण उपोशणा ह्या एजीचेर हांगा बशिल्ले आसा. नात म्हटल्यार 84 वर्सां ज्या एजीर वखदां खावची पडटा, प्रेशर डावन आसता, डायबिटीसाचो प्रॉब्लम आसता, हे सगळ्यो गजाली आसताना टायम टू टायम जेवण करप, त्या टायमार तुम्ही हांगा उपोशणाक बसला. ही तुम्ही विचारली ती सत्य परिस्थिती आहा. पण नाइलाजाक उपोशणा शिवाय आणि उपाय नसलो. आणि हेच उपोशणाक बसपाक पहिलोच माझा प्रश्न असा असलो, हे भुरग्यांक जो पर्यंत तुमी नोकरी दिवचे ना, तेंकां सॅटिस्फायड करचे ना, तो पर्यंत हांव सोडचो ना. हें पयलीं सांगलेलें स्टॅटिकूच. आनी अशे कांय दीस वयता वयता म्हाजेर असो प्रसंग येयलो. म्हाजे म्हाकाच म्हणचे चिंतलें, जो पर्यंत निमाणें हेजेर वचोन हांव अन्न सत्याग्रह करतलो, हेका आनी पर्याय ना, ही म्हाजी खुशी. आनी आजुनूय म्हाजें सांगप अशें आसा, जो पर्यंत सरकार आमच्यो मागण्यो मान्य करचो ना, हांव तरी हांगासरलो हालचो ना. मरण पत्करतलो शरणागती म्हाजे कडेन ना, देव बरें करूं. पूण तुमी इतली मेहनत करून पयली फ्रिडम फायटराच्या टायमार कितल्योश्योच कश्ट करून तुमी हे सगळे सरकार मेळयल्ले आसा आनी म्हणून आमी सुखान आयज गोंयांत रावपाक शकता. कितें दिसता अशी तुमचें मनोगत आसा. आमी अशें म्हणना आमचें कितें कर्तव्य आसलें तें आमी केलें. आमी अशें म्हणून आसलें आमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळटल्यो जेन्ना आमकां मानधन मेळटलें, ही अपेक्षा धरूनासली. सरकारान दिला आमी घेतला, आमी मागोवं ना. आनी ह्यो नोकऱ्यो सुद्दां सरकारान दिता म्हटलेलेच म्हणून आमी मागता न्ही. आनी आमचें कांय ना, नोकऱ्यो दी बंद करया. तूं लेखी दिता आतां दिता, आतां उठून वयता, उठोवपाची सुद्दां गरज ना. जो पर्यंत दिना तो पर्यंत उठपाची म्हाजी तरी तयारी ना, हें म्हाजें मनोगत. कितें परिस्थिती आसा बाकीच्यो फेसिलिटीजांची तुमकां एज अ फ्रिडम फायटर हेज्या पयलीं सुद्दां इतलीं वर्सां? बरोबर आसा. हेंच तुमी विचारले तेजो प्रश्न आमच्या शिवाजी मुकुंद शेटीन हें तुमकां सांगलेले आहा, तेका तुमी मान्य करता? मान्य करता. जर आमी आयज जॉयन जाल्या, हय आयज जॉयन जाले. पूण तुमची सिच्युएशन कशें, हेल्थ कंडिशन कितें आसा, तुमी कित्या खातीर इतलो त्रास करपाक घेता? भुरग्यां खातीर, भुरगीं कामांक लागूंक जाय म्हणून हे अशें येयन तोंडान आसूसान फाल्यां वाडटा तुका, परवां वाडटा तुका, हे जेवणाचे वाडयना तो आमकां, भुरग्यांक वाडयना म्हणून आमी हांगा बसचें. तुमकां आसा तितली स्टॅमिनात ना की तुमी हांगा एक दीस सुद्दां बसतले, पूण जिवाची इतली हाल करून कित्या खातीर? आमी वचोंक तयार आसा. भुरग्यांचे बरें जाता जाल्यार आमच्या जिवाची परवा ना. ह्यान पयलीं सुद्दां परवा करूंक ना, आनी भुरगीं जातलीं म्हणून आमी हें करूंक नासले. ह्या हितून म्हाजो भाव पळय रोखडो शिरोडकर धाडलो आसा. थँक्यू. अशें एक सर हें आसा, आमी केन्नाच अशें चिंतूंक नासले आमी मानधन आमकां मेळटलें वा ना हें आमी चिंतूंक नासले. आनी आजून म्हाजे तरी सुद्दां अशें मत आसा, आजून सुद्दां सरकारा आतां हिम्मत आसा मानधनूय म्हाजें बंद करचें तरी म्हाजी तयारी आहा. भुरग्यांक नोकऱ्यो दिवच्यो, हय. जो पर्यंत तूं दिना तो पर्यंत हांव तरी स्वताच्या हितून हांव उठना. हांव मुळाकूच असोच, आतांच न्ही हेल्थूय म्हाजें मातशें खुबशें हाल्लां. मात म्हाका तान भूक कांय लागना, म्हाका थंडी लागना, म्हाका भंय दिसना हांव उरपाटे काळजाचो. खंय खातीर तुमी इतलें काम करूंक पावलें? हय. कितें आतां आमची तर दया सरकारा येता जात, ह्या भुरग्यांचो हें निकालान हाडचें. आमी सुशेग उरले, तूं फाल्यां न्ही एक म्हयनो सुद्दां दिता म्हूण सांगलें जाल्यार आमी मान्य करता बरोवन दी. पूण तुमकां लेखी जाय? लेखी जाय, आश्वासनां आमकां नाका, खूब जाली. बाबा तुमचें कितें म्हणलें? आमचें म्हणणें इतकेंच, जो शिवाजी शेट हेणी जे कितें फुड्यां हो लडो जो त्या बद्दल आमी थंयचे खुबशे
ताका सपोर्ट करून आमी हांगा भुरग्यां खातीर बसले आसा. आमचे ग्रुपाचे खूब मनीस गेले. सुरेश अनंत केलकार गेलो, कामिल पेरेरा गेलो, आं अशे आमचो राया शिरोडकार गेलो, तेजो भाव गेलो, रघुनाथ गेलो, अशे हांगा सोमा मलीक तो गेलो, अमृत चोडणकार गेलो, अशे खूब जाण आमचे गेले. सुरेश पयलीं गेलो, तेजे फाटसून अशे आमचे भाव गेले. ह्या कारणान आमी हांव नॅशनल काँग्रेस गोवा हितून काम केलें, पूण नॅशनल काँग्रेस गोवा हितून काम करून कांयच फायदो मेळ्ळो ना. मार खावपाचो, सत्याग्रह करप हें आमकां आवडलें ना. तेन्ना आलवारीस पिटरान तो भाव आगोस्तीन पेरेर तेणी पार्टी काडली, हें गोवा लिबरेशन आर्मी तितून काडलो, तितून हांवें भाग घेतलो आनी खुबशे कार्य केले. आनी त्या वेळार हांव काम थंय शिकलो. ते हितून हांगा प्रोग्राम करून ती जे कितें व्हरताले तितून हांव तें काम करूंक लागलो. आनी ते म्हाका थोडी म्हायती गावली, म्हाका कोणी शिकोवंक ना. ते शिकोन हांव गोंय जेन्ना स्वतंत्र जाले त्या वेळार हांव गोंयान येयलो. गोंयान येयलो त्या वेळार म्हाजी भुरगीं हांव येयलो खूब उमेद जाली, पण देव सगळं आज म्हज्यान सोसून नजो. ह्या कारणान हांव ह्या आझाद मैदानाचेर उपोशनाक बसलो. भुरग्यांची म्हायती घेवंक ना, हांव स्वतः म्हूण येयलो. भुरग्यांचें जर बरें जाता जाल्यार आमचो कांय उपयोग ना. तेंचें बरें जाता जाल्यार आमी सच बसचे आनी तेंचें काम मेळ्ळा पसून आमी हांगा बसतले. आनी ह्यान फुड्यां तेंकां सर्वीस म्हाज्या चल्याक हेचो पिवनाचो हें आसलो, कितें जॉब आसलो, त्या रान तेजो जॉब काडलेलो आनी ती हें म्हाजे कडेन आसा. आतां आजून मेळोंक ना, आजून मेळोंक ना. त्या नंतर मागीर चौगां भुरगीं हांवें ज्यो सर्टिफिकेटी दिल्या तेंचें चौगांचें काम जालें. चार चार भुरगीं तुवें घेतलीं, पण म्हाज्या भुरग्याची एकाय तूं वचपूस घेयना. ह्या कारणान हांव हांगा बसलेलो आसा. जो वेळ पसून तेंचें काम जायना तो वेळ पसून हांव हांगा बसतलो. मेळ्ळो तरी ब्यात्तर, पण तांकां सुशेग दितलो. हीं भुरगीं जीं आसा तितक्यांकूय जॉब मेळपाक जाय. आमचे हे भाव हांगा बसलेले आसा, ते आमकां आमी कशे गेले ही जर म्हायती सांगत तर खूब जातलें. नमस्कार. थँक्यू बाबा, देव बरें करूं. आनी तुमकां चड त्रास करिना, बिकॉज खुबशे तेंची एजूय पळयतात तुमी. त्या एजींतल्यान इतले सगळे करप हेका सुद्दां धाडस लागता, आनी तेंची हेल्थूय मातशी सामकी ना. कालच्यान ते उपोशणाक हांगा आसा. म्हाका दिसता सरकारान आनी वेळ न काडटा हांगा तेंच्या कडेन येवन तेंची वासपूस करप खूब गरजेची आसा. आनी ह्यो प्रश्न जाता तितले बेगीन सुटावो करप गरज आसा म्हाका तरी आतां हें दिसता. वेळ खूब सोंपलेलो आसा, खूब कमी वेळ आशिल्लो, त्या कारणान आमी सगळो इंटरव्यू घडोवन हाडलो. हांगा भरपूर लोक बशिल्ले आसा, भरपूर लोकांनी पाठिंबो दिल्लो आसा. जशें तांच्यांनी सांगलें, सगळे अपोजिशन जितले लिडर्स आसा ते येयला. म्हाका दिसता रुलिंगांतले कॅबिनेटांतले मिनिस्टर येवप आनी तांच्यांनी सुद्दां हें डिस्कशन करप गरजेचें आसा. येता असेंब्लीच्या टायमारूय हो मुद्दो हाडपूय गरजेचो आसा. आनी खंय तरी एका वर्सान वर्स ह्या प्रॉब्लमाचेर चालूच आसा. एक एक प्रॉब्लम जे तुमी सगळे ह्या इंटरव्यूच्या रुपान आयकला, हे सगळे प्रॉब्लमाचेर एकाच टायमार एकाच टेबलार बसून सॉर्ट आवट करप खूब गरजेचें आसा. तुमी पळयता तुमचो आवडतो चॅनल आनी आवडतो प्रोग्राम प्रायम टीव्ही. पळयत रावात प्रायम.